नमस्कार. समेश दर्शकांक मागे मोगाचो उर्बे भरीत येवकार आनी परत एकदा नमस्कार. इश्टानो, साहित्य म्हळ्यार समाजाचो हारसो. समाजात जें कितें घडटा ताचें पडबिंब आमकां साहित्यान दिसता. तें बरें आसूं किंवा वायटूय आसूं किंवा साहित्याचो खंयचोय प्रकार आसूं येता. कविता, कादंबरी, नाटक, आत्मचरित्र. म्हाका दिसता हें सगळें पळयतकच जें पुस्तक येता ताचें एक लेखक आनी वाचक हांचे मदीं एक नातें तयार जाता आनी वाचक लेखकाच्या प्रेमान पडटा, नातें आनीक घट्ट जाता. पूण हें नातें घट्ट करपा खातीर एक मदलो धागो आसता, तो म्हळ्यार प्रकाशक. लग्न लागतकच अंतरपाट आपशींच कुशीक वता. तशें पुस्तक जशें प्रकाशन जालें म्हणटकच वाचक आनी लेखक हाच्या मदीं एक नातें जाता. पूण आमी एक विसरूंक फावना, जेन्ना एक बरोवपी हस्तलिखीत दवरता आनी जो मेरेन ताचें तें पुस्तक येना तो मेरेन तो लेखक जायना. म्हणून आज आमी एक खास अशा गोंयच्या आघाडीचे प्रकाशक तांकां हांगा आमी खास अशें आमंत्रण केल्लें आसा. भौमानेस्त आदरणीय निदेश बाब मनेरीकार. निदेश बाब नमस्कार. नमस्कार. प्रकाशक जेन्ना जाता, तुमचें संजना पब्लिकेशन हें येद्दें व्हडलें प्रकाशक आसा जें आमी पळयता की आठवड्यान एक पुस्तक आमी प्रकाशक ताचें जाता, प्रकाशन जाता. तर ह्या वेवसाया कडेन येवपा फाटलीं कारणां कितें? सगळ्यात पयलें कारण म्हणजे 1996 वर्सा हय हांव तेन्ना सुना प्रांताक कॉलम बरयतालो हय आनीक म्हजी पारजातां येतालीं. एडिटोरियला सायडीन कॉलम्स येताले आनीक एक असो दिसलें बाकीच्या जीं पुस्तकां येता म्हणटकीर म्हजेंय पुस्तक येवपा जाय. हय आनी हांवें म्हजी सगळे कलेक्ट केली, पारजातां फायल केली आनी पयलो चवराक धाडून दिली कोंकणी अकादमीक. आनी कोंकणी अकादमीन तें सँक्शन केलें. पुस्तक छापपा वेळार म्हाका पब्लिशर मेळना जालो. म्हणजे ग्रँट मेळूनय? ग्रँट मेळूनय म्हाका पब्लिशर मेळ्ळो ना. एक दोन पब्लिशरांनी सांगलें की एक तर आमची हें फूल आसा किंवा आमकां छापपाची इच्छा ना, वॉट एवर. सो मागीर म्हगेलें एकला चलो रे, कोण छापना जाल्यार हांव छापतां. सो संजना पब्लिकेशन्साचें म्हजें जें पुस्तक आशिल्लें वेचिल्लें खीण हें पयलें पुस्तक जें 1998 म्हाका दिसता आयलां. आनी तेन्ना 1000 कॉपीज आमी छापल्यो. म्हजे इश्ट बाबू कुंकळकार, ताजे बामा ऑफसेट म्हणून एक हें आशिल्लें प्रिंटींग प्रेस आशिल्लो, अशोक कामत, जाणी म्हाका टायप सेटींग करून दिलें. आनी तातूंतले आमी त्या वेळार 800 कॉपी खपयल्यो, हांवें आनी म्हजो इश्ट सदाशीव भेंडे. मागीर आमी पोळे बसून गेले स्कुटरीन आनीक तें पुस्तक सगळ्या लायब्ररीनी इश्कॉलाच्या आमी घालें. आनी नंतर मागीर एक थोडो काळ गेलो. ताजे नंतर 2010क संजयाचें पुस्तक, संजय तलवडकार, तो तेन्ना पेपरांनी घोस्त हो कॉलम बरयतालो. अशेंच उलयता उलयता म्हणपालो आपल्यालें पुस्तक काडया मरे म्हणपालो. सो ताज्या पुस्तकाची आमी सगळी मांडावळ केली. तें बेळगांव छापून घेतलें पुस्तक आनी खूब खपलें पुस्तक तागेलेंय बी. चड याद उरली ती संजयाल्या पुस्तकाच्या कार्यावळीची. मडगांवां तेन्ना रविंद्र भवनाक कॉन्फरन्स हॉल, आनीक ह्या कॉन्फरन्स हॉलाक निमाणे मेरेन म्हणजे सामके दाराक तेकून बसून कदेल घाली आनीक तो इट वॉज हावसफूल. इतलो लोक तागेले त्या फंक्शनाक आयलो, सगळ्यांची भाशणां बरी जाली, एवरीबडी वॉज व्हेरी नॉस्टाल्जीक. म्हाका याद जाता किरण बायन तेन्ना आपल्याल्यो कॉलेजींतल्यो यादी काडल्यो. संजय तेन्ना नाटकांनी काम करतालो, त्यो यादी सांगल्यो. राजय पवारान आपल्याल्यो यादी सांगल्यो, भास्कर सरान यादी सांगल्यो. श्रीधर कामत आशिल्लो तेन्ना, वो मडगांवचो श्रीधर कामत, आनीक श्रीधरान आपल्यो यादी सांगल्यो. इट वॉज अ फॅन्टास्टीक प्रोग्राम. आनी तेन्नाच्यान मागीर म्हाका इल्ली उर्बा मेळ्ळी पुस्तक प्रकाशन करपाची. पण सद्या जर तुमी जो तडाखा लायला पळय, म्हणजे दर आठवड्यान तुमचें पुस्तक आसता. पयलीं इतलें अशें नाशिल्लें, पण ह्याली 5 वर्सां खूब आसा. सो ही जिद्द, चिकाटी, पयसो, वेळ आनी जें बायंडींग करप, खूब एक पुस्तक येवप म्हणजे लेखकाकूय समाधान आसपाक जाय. ताचें कवर म्हणून आसता, ताचे फोटो आसता, कितें कितें आसता बायंडींग. हें सगळें कशें वेवस्थापन कशें करता? एक गजाल घडली संजयाचें पुस्तक येतकच, ती म्हळ्यार अशोक सरान म्हाका, आमी कोंकणी चळवळीचेर खूब उलयताले आनीक तो आमचो खांबो कुडचड्या वेलो. कोंकणी चळवळीचें कसलें हें आसूं, आंदोलन आसूं, त्या वेळार तो ताजें संघटन आसतालें. आनी ताणें म्हजे कडेन एक विचार मांडलो त्या वेळार की
आमी कोंकणी खातीर इतलेंय केलें इतलीं वर्सां, पूण लेखकाची पुस्तकां येवपा खातीर कितें तरी आमचे कडेन मांडावळ जाय. आनीक तूं आतां सुरवात केल्या पब्लिशिंगाची, तेन्ना हेर लोकांची पुस्तकां तुवें छापपा जाय. आपूण तुका सगळो आदार करता. म्हणजे टायप सेटींग तो करून दितालो, ताजें बरें टायप सेटींग करता आसतना तो सगळें ग्रामर चॅक करतालो. पुस्तकांतलो म्हणजे कॉपी एडिटींग पार्ट जो आसा तो पार्ट तो सांबाळटालो. आनी मागीर ताणें बांदेकार ऑफसेटा कडेन म्हजो टायअप करून दिलो. म्हणजे थंय ताका सांगलें की हाका क्रेडीट तुवें दिवपा जाय, म्हणजे तूं इमिजिएट पयशे मागपा जायना. आनीक ही एग्रीड, कित्याक तोय ताजो स्टुडंट. सो थंयच्यान मागीर ती सुरवात जाली. पूण सुरवातेची एक 7-8 वर्सां इट वॉज, वर्साक एक येता 7-8 पुस्तकां, 8-10 पुस्तकां. आनी नंतर मागीर हांव जेन्ना रिटायर जालो 2-3 वर्सां पयलीं, तेन्ना साकून मातशी स्पीड अप केली पुस्तकां. पूण स्पीड अप केली म्हणपाक कोंकणीक पुस्तकां खूब येतात, ही आमची जमेची बाजू. कारण आमचे कडेन रायटर्स खूब आसा, बरे बरोवपी आसात, आनी तांकां खंय तरी एक्सपोजर जाय. आनी त्या एक्सपोजराक आमी पूरक जावपा जाय अशें म्हजें मत. की कोणाक दिसलें फाल्यां की आपणें छापलें, आपणें बरयलें आनी आपल्या छापपी कोण ना, हें कोंकणीच्या मळार घडनये, हो हांवें सदांच हावेस दवरला. म्हाका एक संदेश बाब की पयलीं आमी जीं पुस्तकां छापतालीं पळय, म्हणजे 1000 कॉपी येताली प्रिंट, आनी आतांचो काळ हो, हाजे मदलो फरक कितें जाणवता एक प्रकाशक म्हणून? पयलीं कशें आसतालें, तूं जितलीं चड पुस्तकां छापता तितलो तुजो कॉस्ट उणो जाता. कॉस्ट उणो जालो तुका पुस्तकाचो रेट त्या प्रमाणे कमी दवरपाक मेळटा. आनीक एक 1000 पुस्तकां छापलीं, तातूंतली एक 400 जर खपलीं जाल्यार तुजो कॉस्ट भरून येतालो. पूण नंतर प्रिंट ऑन डिमांड ही तुगेली सिस्टम आयली. प्रिंट ऑन डिमांड म्हणटा त्या सिस्टमीक तुज्यान एक पुस्तक छापूं येता, तुज्यान 10 पुस्तकां छापूं येता, 50 छापूं येता, 100 छापूं येता. आनी ताजो कॉस्ट जो पळय आसा प्रिंटिंगाचो, तो इन कंपॅरिजन वीथ पयलींचो जो कॉस्ट आसतालो तांचे बरोबर जवळ जवळ म्हणजे ताजे बरोबर आसता. ताका लागून आज खंयच्याय हाका पब्लिशराक एका बरोबर 500 कॉपी छापपाची गरज ना. हांव तुका एक हें सांगता, सादारण 136 पानाचें पुस्तक किंवा 140 पानाचें पुस्तक जर प्रिंट ऑन डिमांडाचेर छापलें 300 कॉपीज, जाल्यार ताका अंदाजे 18,000 खर्च येता. 300 कॉपीक म्हणजे तुका 60 रुपयान कॉपी पडली. ताजो तूं सेलिंग प्रायस दवरता 200 रुपया. ऑफकोर्स ही सिक्रेट्स भितरली बिजनेसांतली, पूण सांगता हांव तुमकां 200 रुपयान प्रायस दवरलो. आनीक यू हॅव टू गिव 40% डिस्कावंट टू द बुक सेलर्स. म्हळ्यार तुका 120 रुपयांक तें पुस्तक विकपाक मेळटा. आतां 120 रुपयाचें पुस्तक तूं जेन्ना विकता, 300 कॉपी खपयता, तुका 36,000 आयले भितर. 36,000तले कवराचे 3,000 काड आर्टिस्टाचे, तुगेले टायप सेटिंगाचे एक सादारण 140 म्हळ्यार तुका 14 5 70 एक 7,000 ते काड टायप सेटिंगाचे. 7 3 10 जाले. मागीर बाकीचे आनी कितें प्रूफ रिडिंगा अशें करून म्हणजे निमाणें तुका पयलीं जी तूं प्रिंट काडटा 300 कॉपीची, तातूंत तुका 5 ते 7,000 रुपया उरतात फायदो. आतां नंतर तूं जी पळय सेकंड प्रिंट काडटली 300 कॉपीची, ती तुका सगळे पयशे उरतले 36,000 उरतले. सो थंय तातूंत तशें नुकसान ना. पूण ताजो हें कितें मर्म कितें, खंयचें पुस्तक कितलें खपतलें हें तुका कळपा जाय. सगळ्या पुस्तकाची तूं 500 आनी 1000 कॉपी काडपाक शकना अश्यो. आनी पयलीं जो प्रिंट येता ताजेर आपल्या सगळो पयसो रिकवर जातलो अशेंय टार्गेट दवरपाक शकना. तुवें निदान एक 500 कॉपीचें टार्गेट दवरपा जाय. आपूण 500 कॉपी खपयतलें आनी 500 कॉपी खपयतकीर आपल्याक अमकोच एक तातूंत फायदो जातलो. प्रिंटिंगाक नवे नवे सिस्टम्स आयल्या. हातूंत भितर क्युरेट नांवाची एक कंपनी आयल्या जी गोंयांकय कार्यरत आसा. रामा हरमलकार पळयता ती. पयलीं आमी कितें करताले, आमी पुस्तकां छापून गट्टे दवरताले. क्युरेट म्हणटा त्या कंपनीन अशें मशिनरी हें केल्या, इन्स्टॉल केल्या की दे डोंट प्रिंट अ बुक्स इन एडवान्स. आतां फाल्यां समजा तुका एक आपल्या ऑर्डर आसा 2-3 दिसांनी, जाल्यार तो आज कमांड दिता मशिनाक आनी ताजो हेवटेन कमांड दिलो जाल्यार तेवटेन फायनल प्रोडक्ट भायर सरता. अशे तरेची मशिनरी. आतां ह्या मशिनरीक लागून बाकीचे जे बारीक प्रिंटर्स आशिल्ले तांचेर हावळ येतली, डेफिनेटली येतली. हाका लागून कित्याक क्रांती जाल्या प्रिंटिंगाच्या हातूंत भितर. आनी आज
सगळे प्रिंटर जे धाकले प्रिंटर आशिल्ले दे आर थिंकींग ऑफ ब्रिंगींग प्रिंट ऑन डिमांड मशीन्स. ताजें मशीन वेगळें आसता प्रिंट ऑन डिमांडाचें. तें मशीन हाडपाची तांची आज तयारी करतात ते. करतात न्ही. आज वेळ कितलीं पुस्तकां तुमी छापली? हांवें म्हजी 300 वयर पुस्तकां जाल्यां सादारण आसतलीं एक. पुस्तक घेवपाचें क्रायटेरिया कितें? म्हणजे लेखक बरो आसूंक जाय, ताका पुरस्कार बरे मेळूंक जाय, किंवा ताची पब्लिसिटी चड आसूंक जाय, अशें कितें आसता? हांव चळवळींतलो मनीस, कोंकणी चळवळींतलो मनीस. सो कोंकणी चळवळीक जो मनीस कोंकणी खातीर बरयता त्या मनशाचें पुस्तक येवचें असो म्हजो हावेस. आनीक हें पुस्तक येता आसतना नवोदिताचें जें पुस्तक आसतलें त्या पुस्तकाचेर संस्कार जावचे पडटात. तें पुस्तक तशा तशें छापपाक येवपाक मेळना. ताका ग्रॅमेटिकल मिस्टेक्स आसतात. हे सगळे संस्कार करून मागीर पुस्तक प्रिंटिंगाक वतलें. ही दक्षता संजना पब्लिकेशन्स घेता. आयलें तशें छापलें हें संजना पब्लिकेशन्स करना. कांय वेळार कितें आसता, येता पुस्तकां पूण तातूंत ऑब्जेक्शनेबल मजकूर आसता. फॉर एग्जाम्पल एक पुस्तक आयलें तातूंत तिसऱ्या मनशाचेर टिका, वैयक्तीक टिका, पर्सनल टिका, अशे तरेचीं पुस्तकां वी डोंट एंटरटेन. आमी अशे तरेचीं पुस्तक रिटर्न करतात. दुसरें, पुस्तकाचो जो पळय मजकूर आसा तो वाचकाक भावपा जाय, वाचकाक एक्सेप्ट जावपा जाय. कितेंय बरयलें आनी तें पुस्तक रुपान छापलें अशें तरी कोंकणीक जर घडपा लागलें जाल्यार तो पुस्तकाचो स्टँडर्ड देंवपा लागतलो. एक गजाल आसा, हालीं तेंपार एक आयकुपा येता आमकां की पुस्तकांचो स्टँडर्ड देंवता. दॅट इज ट्रू. हें फक्त कोंकणीक जायना, हें सगळ्या भाशांनी जावपा लागलां भारतांतल्या. आय डोंट नो अबावट फॉरेन लँग्वेजीस, पूण भारतांतल्या सगळ्या लँग्वेजींनी जर आमी कानोसो घेतलो जाल्यार हो सूर आयकुपा येता. आनी हाजे फाटलें कारण म्हणजे आज जो बरयता ताजें रिडींग देंवलां. ताजें रिडींग कमी जाल्ल्यान ताजी जी पळय दर्जो देंवला. हय ताजो दर्जो देंवला, एक्सप्रेस करपाची कॅपेसिटी कमी जाल्या. सो ताका लागून सगळ्याच्या साहित्याचो दर्जो देंवपा लागलो. तो नॅचरल फेनोमेनन, ताका कांय करपाक शकना. कित्याक बाकीचे जो पळय एंड्रॉयड आनी ह्यो ज्यो सिस्टम्स आयल्या तांणी सगळें टेक ओवर केलां. आमी लेखकांनी खंयचें पथ्य पाळपाक जाय जेन्ना हांव तुका पुस्तक घेवन वता आसता लेगीत? सर आमी कितें करपाक जाय? पयली गजाल म्हणजे पुस्तकाचें जर टायप सेटींग करून हाडलें जाल्यार तें म्हाका सोंपें जाता. नाजाल्यार टायप सेटिंगाक खूब वेळ वता आनी टायप सेटिंगाक मिस्टेकी उरतात ग्रामराच्यो किंवा बाकीच्यो एडिटिंगाच्यो. पूण जर पुस्तक जर टायप सेट जाल्लें आयलां जाल्यार ताजेर एक एडिटराच्या नदरेंतल्यान एक नदर भोंवडायली जाल्यार त्यो चुको सुदारूं येतात. दुसरें, पुस्तक बरयता आसतना वाचकाक कितें जाय हें जर लेखकान समजून घेतलें जाल्यार ताजी पुस्तकां बरी येतलीं. आतां खुबशे लेखक म्हणटाले आपूण वाचका खातीर बरयना, आपूण म्हजे खातीर बरयता, समाधाना खातीर बरयता, म्हज्या. अशें आसतनाय बी जें इट शूड बी प्रेजेंटेबल. तूं जें बरयता, आतां सौदर्या कोणें कादंबरी बरोवपाक म्हणून घेतली जाल्यार कादंबरीच्यो ज्यो सिमा आसात, कादंबरीची जी लिमिटेशन्स आसात आनी कादंबरीची जें कादंबरी एक्सपेक्ट करता की अशे तरेन कादंबरी बाबा जाल्यार ती कादंबरी, अदरवायज इट इज नॉट ए कादंबरी. ह्यो सगळ्यो लिमिटेशन्स आनी ही सगळे हें आपली डायमेन्शन्स त्या पुस्तकांक येवपा जाय. कथेच्या मळार तेंच जाल्यार बरें साहित्य निर्माणी जाता. कित्याक सी आतां संजना पब्लिकेशन्स ट्रान्सलेशना कडेन गेला. ट्रान्सलेशना कडेन गेला म्हणजे बाकीच्या भाशांतलीं पुस्तकां कोंकणीक न्ही, कोंकणींतलें पुस्तक बाकीच्या भाशांनी वचपा जाय. आतां म्हणजे जवळ जवळ आतां एक 7-8 म्हयने जाले आमी हाजेर स्ट्रेस दिला की आमची पुस्तकां बाकी भाशांनी वचचीं. आनी दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. कारण कोंकणीची तांक जर कळटली जाल्यार ती बाकी भाशांच्या लेखकां मेरेन ती पुस्तकां पावपा जाय आनी ती पुस्तकां पावतली जाल्यार ती तांगेले भाशेंत वचपा जाय. आतां हें काम तितलें सोंपें न्ही. फॉर एग्जाम्पल आतां उदय बाबाचें व्हडलें घर हें पुस्तक सुरवातेक कोंकणी, ओरिजिनल कोंकणी, ताजें मागीर इंग्लीश आयलें फेथ ऑन फायर, ताजें मराठी जालें अधर्मकांड, आतां तें मल्याळम जालां, मल्याळम अजून पब्लीश जालें ना, तेलुगू जालां पब्लीश, बंगाली जालां, बंगाली इज इन द प्रेस सद्याक, ताजे फाटोफाट मल्याळम येतलें, कन्नड जालां. सो
कितें जाता फाल्यां कन्नड लेखकाक जेन्ना हें पुस्तक कन्नड वाचकाक हें पुस्तक वाचपाक मेळटा ही ताका आमची तांक कळटा पुस्तकाची कितली आसा ह्या साहित्याची तांक कितली आसा ती. आतां हातूंत भितर एक मोठो अडथळो आसा वेन कम्पेर्ड टू अदर इंडियन लँग्वेजीस. आमी नवे कोंकणीचे लेखक त्या भाशांनी वतात ते नवे. भाई मावजा सारकेली गजाल वेगळी, कित्याक भाई मावजो इज अ इंटरनॅशनल फिगर. ताजगेल्यो कथा फॉरेन लँग्वेजींनी वतात. ताका सगळ्या भारतभरच्या साहित्यिकां कडेन तागेली एक वळख आसा आनी ताका लागून ताजें साहित्य त्या त्या भाशांनी वता. सो ताका पब्लिशर्स इजिली मेळटात. दामोदर मावजो म्हणलो की एनी पब्लिशर इज रेडी टू टेक अप द बूक. पूण दीस डजंट हॅपन विथ अदर रायटर्स. सो थंय पब्लिशर मेळपाक कठीण जाता. आनीक पब्लिशर मेळपाक कठीण जालो की पब्लिशर मेळ्ळो ना म्हणून तें पुस्तक फाटीं उरलें हें म्हाका म्हजे सारकेल्याक सोंसपाचें ना. सो हांवें मागीर एक एक्सपेरिमेंट केलो. एक पुस्तक श्रद्धा गरडाचें. श्रद्धा गरड बालसाहित्य बरयल्लें ताणें. तें पुस्तक हांवें तेलुगू करून घेतलें. डॉक्टर सिरी म्हणटा ती एक ट्रान्सलेटर. शी हरसेल्फ इज अ गुड रायटर. बाय प्रोफेशन शी इज डेंटिस्ट आनी शी इज वर्किंग फॉर ब्लायंड चिल्ड्रन. सो तिणें तें पुस्तक ट्रान्सलेट केलें आनीक मागीर म्हळें आतां पब्लीश कशें करपाचें. तरी ती म्हणपाली आय विल गिव यू अ पब्लिशर. आनी तिणें म्हाका एक पब्लिशर दिलो श्रद्धाले एका पुस्तकाक. नंतर कितें जालें हांवें तिका कोंकणीतलीं पुस्तकां तिका जाय म्हणून इंग्लिशीन ट्रान्सलेट जाली. 1-2-3 पुस्तकां धाडलीं आनीक तातूंत भितर खबर ओपिनियन पोलाची हें अशोक कामतेचें पुस्तक दिल्लें. तिका तें पुस्तक खूब मानवलें कित्याक शी सेड की आपुणूय बी आमचोय लोक ह्या अशे तरेच्या संघर्शांतल्यान गेला. आनी शी ट्रान्सलेटेड दॅट बूक. परमिशन घेतलें, ट्रान्सलेट केलें आनी ट्रान्सलेट करतकीर त्या पुस्तकाक पब्लिशर मेळना जालो कित्याक विशय वेगळो. बालसाहित्याचे पब्लिशर वेगळे आसतात थंय बाकीच्या भाशांनी आनीक हेर साहित्या खातीर पब्लिशर वेगळे आसतात जे आमचे कोंकणीक तशें ना. कोंकणी आमी सगळें पब्लीश करतात. सो तशें जाल्यार म्हळें आय विल पब्लीश. तूं म्हाका होलसेल डिस्ट्रिब्युटर दी. शी सेड ओके. सो तें पुस्तक आमी समवेर इन तेलंगाणा प्रिंट केलें. त्या पुस्तकाचे पब्लिशर हांव संजना पब्लिकेशन्स. म्हाका तातूंतले एक अक्षर कळना पूण होलसेल डिस्ट्रिब्युटरान 500 कॉपी छापयल्ल्यो तातूंतल्यो 300 कॉपी उबारल्यो आनी थंय आमचें इकॉनॉमिक्स जुळ्ळें. सिमिलर केस इज वीथ 2 कन्नड पुस्तकां. एक देविदास कदमाची कादंबरी भुंयपूत ही किशू बारपुरान कन्नड केल्या आनी एक पुस्तक निलिमा मुंगरेचें कोंकणींतल्यान कन्नड केलां. तें दिनेश नायक म्हणटा त्या ट्रान्सलेटरान. सो हीं दोनी पुस्तकां तांकां पब्लिशर मेळना जालो म्हाका. सो आय सेड आय विल बी द पब्लिशर. हीं पुस्तकां सद्या इम्प्रेशनाक प्रिंटिंगाक आसात आनीक तेन्ना ताणें म्हाका प्रस्न केलो भातखंडेन. तांगेलो मॅनेजर तो इन्चार्ज तो तेंचो. सो ओ तुम्हाला कन्नड येते का हो. म्हाका म्हळें कन्नड ना. मग काय करणार तुम्ही पुस्तकां छापून. म्हणून तशें न्ही म्हाका म्हळें कोंकणी म्हळें प्रत्येक भारतीय भाशेक गेल्ली जाय म्हणून म्हळें हांव घेवन बसलां. आनीक म्हाका म्हळें ती कन्नडाक जशी जाय तशी तेलुगूक जाय, मल्याळमाक जाय, बंगाली जाय अशें म्हळें सगळ्या भाशांनी म्हळें कोंकणी वचपाक जाय. बाकीच्या लोकांक म्हळें कोंकणी खंय आसा म्हणटा ती कळपाक जाय. मागीर ताजे बरोबर मागीर गोंयकाराची पुस्तकां आयलीं. म्हजे एक बरे रायटर विभा लाड आयकलां आसतलें. विभा लाडाचें सुलभा म्हणून एक मराठी कादंबरी बरयल्ली ताणें आनी ती संजना पब्लिकेशन्सान पब्लीश केल्ली. ती हांवें बेळगांवच्या शिरीश जोशी म्हणटा ताजे कडेन म्हजो कॉन्टॅक्ट आयलो प्रूफ रिडिंगाक लागून, कन्नड प्रूफ रिडिंगाक लागून. आनी ही इज अ व्हेरी गूड रायटर. ताणें मिया तानसेन म्हणटा ती म्हाका एक कादंबरी दिली आपल्याली कन्नडांतली. कोंकणीत होते तर बघा तुमच्याकडे. ती रमेश लाडान उबारली आनी रमेश लाडात ती मिया तानसेन ट्रान्सलेट करपाक बसला. आनीक हें तुगेलें विभाचें पुस्तक ताणें कन्नडाक केलें. सुलभा म्हणटा ती कादंबरी आनी दॅट ऑल्सो वील गेट पब्लिश्ड. सो असो हो प्रवास ट्रान्सलेशनाचो. बंगाली पार्थप्रतीम चक्रवर्ती ह्या मनशान बंगाली करून दिलें व्हडलें घर आनीक तें आतां पब्लीश जाता बाय संजना पब्लिकेशन्स. म्हजें एक पुस्तक कन्नड म्हणजे कादंबरी ख्यास्त ती सुनीता शेणन ताणें ट्रान्सलेशन कन्नड केली आनी ताणें प्रकाशक सोदलो.
म्हणजे आतां आमी लेखकान पुस्तक जर आमच्या खंयच्या भाशेन जाता करून घेतलें जाल्यार तुमकां दिवं येता अशें म्हणटा. केन्ना दर एका लेखकाक दिसता की संजना पब्लिशन आपलें एक पुस्तक काडचें अशें आमकां सगळ्यांक दिसता. तुमी कोणा कडेन गेल्या की ह्या लेखकाचें पुस्तक हांवें काडूंक जाय अशें म्हण तुमी केन्ना लेखका कडेन मागणी केल्या? मागता डेफिनेटली. फॉर एग्जाम्पल भाई मावजाचें पुस्तक हांवें मागलां. भाई मावजाची पयलीं पुस्तकां बाकीचे कोण कोण प्रकाशक काडटाले. एक दीस हांवें भाईची भेट घेतली आनी म्हाका म्हळें तुमचें पुस्तक जाय. सो डिस्कस केलें पुस्तक खंयची जाय तुका, कथा जाय, हें जाय, कशें आसतलें टर्म्स बी, आनीक भाईन दिलें पुस्तक. पूण आपल्याक पुस्तकाची क्वॉलिटी बरी जाय. ऑफकोर्स हें प्रत्येक लेखक सांगता, पूण नवो लेखक आसता सांगपाक वचना. पूण भाई ऑलवेज मेन्शन की आपल्या हें अशें जाय, तें तशें जाय, आर्टिस्ट सामको जाय, कवर डन. सगळें तुमकां जाय तशें जातलें. आनी तेन्ना जे पळय आमचे संबंद पळय जुळ्ळे भाई कडेन. आज भाईचे प्रत्येक कोंकणी पुस्तक संजना पब्लिकेशन्स काडटा आनी भाई मोठ्या अभिमानान सांगता. खंयी जर ताका भायलेच जेन्ना पळय लेखक येतात, दीस इज माय पब्लिशर हांव म्हणून म्हजे फाटीर हात मारून सांगता. आनी ते पळयता म्हाका, अरे इतलो सिंपल आनी हो हागेलो पब्लिशर काय ज्ञानपीठ पुरस्कार मेळिल्ले मनशाचो पुस्तक पुरस्कार हो पब्लिशर काय. सो तेन्नाच्यान जायतीं पुस्तकां तुका आवडलें जाल्यार तूं म्हाका सांगता, लेखकाक सांगता हय. आपल्याक दी म्हणून. समटायम्स आय सजेस्ट लेखकाक आय सजेस्ट की म्हाका अशें विशयाचेर पुस्तक जाता जाल्यार करून दी. अशें केन्ना जालां की तुमच्या प्रकाशनाक पुस्तका खातीर खूब गर्दी आसा की पुस्तकां पयलीं बूक घेता, आमकां येता पळय बुकींग, अशें केन्ना एक दोनदा पळयलां हांवें उदय बाबाचें फंक्शन. उदय बाबाच्या फंक्शनाक तें जालां, प्री ऑर्डर बुकींग आशिल्लें. तेन्ना खूब पुस्तकां खपलीं. दुसरो अनंत अग्नी, तागेलें आत्मसोध नांवाचें एक हाजें कावन्सिलिंगाचें पुस्तक तें. हें पुस्तक आमी प्री ऑर्डर केलें. हांवें 500 कॉपी छापल्यो आनीक थंय पुस्तकाचें प्रकाशन जाता आनी हेवटेन पुस्तकाच्यो कॉपी सोंपल्यो. फर्स्ट एडिशन 500 कॉपीचें तुगेलें बूक लॉन्च जाता त्या दिसा सोंपलें. अरे दुसरें एडिशन हांवें रोखडें काडलें आनी एक प्रोग्राम काणकोण दवरलो ताजो. तेंय एडिशन सोंपलें. आतां ताजें थर्ड एडिशन ह्या पुस्तकाचें येवपाचें आसा. अरे वा. ही मिरेकल्स घडटात थोडे रायटरांच्या बाबतींत. मागीर 500 खपले म्हणल्यार 500 लोक त्या फंक्शनाक आयिल्ले काय कमी? ना, प्री ऑर्डर खूब गेलीं. प्री ऑर्डर गेलीं आनीक त्या फंक्शनाक लोकय आशिल्लो, लोक खूब आशिल्लो. ते दिसा म्हाका दिसता कितें 150 वयर तरी काय 200च्या आसपास अशीं पुस्तकां तेन्ना गेलीं. म्हाका याद जाता की हांव एकदां पुण्याक गेल्लें. एस भैरप्पाचें पुस्तकाचें प्रकाशन आशिल्लें आनी आयतार ते पुस्तकाचें प्रकाशन इतली लायन आशिल्ली की ती पुस्तकां घेवपाक मागीर सायन घेवपाक अकस्मात म्हणजे 200, 300, 400 कॉपी थंयच गेल्यो. म्हळ्यार पयलीं घेतिल्ल्यो म्हणजे अशें तरेचें आसता. एक प्रश्न आसा की खंयच्याय पुस्तकाक ग्रँड मेळटा. ग्रँड मेळटा तें पुस्तक छापूंकूच जाय काय तुमच्यो त्योच अटी आसता की बाबा म्हाका हे 4 पुस्तकां म्हाका ग्रँड मेळ्ळा सो की तशेंच तुका जाय तशेंच? हांव तुका एक मजेशीर गजाल सांगता. जेन्ना म्हजें पुस्तक जेन्ना काडपाचें जालें, वेचिल्लें खीण पयलें पुस्तक, तेन्ना हांव प्रभाकर बाब भिडे एप्रोच जालो पयलो. तेन्ना राजहंस गाजतालें आनीक भिडे बाबान म्हाका सांगलें 1996 ज्या पुस्तकाक अनुदान आसा ती पुस्तकां आमी छापनात. आनी ताणें म्हाका कारण सांगलें ताजें. ती पुस्तकां म्हणपाक खंयच पावना. ती पुस्तकां तूं 50 कॉपी अकादमीक दिता आनी थंय ताजें दार बंद जाता. मागीर ती कोण छापना, कोण घेना. आतां ओवर द पिरियड 2026 म्हणजे 28 वर्सांनी जालें, फाटले एक 7-8 वर्सां आय ऑल्सो केम टू द सेम कंक्लुजन. कितें जाता, तूं जेन्ना अनुदान घेता, अनुदान दिवपी जी संस्था आसा त्या संस्थेक तितली पुस्तकां तांणी मागिल्ली दिली की मागीर दुसऱ्यो संस्था तें पुस्तक घेनात. कित्याक ऑलरेडी तुका सरकारी अनुदान मेळ्ळां. सो दुसरें अनुदान तुका मेळना. आनी आमचे कडेन गोंयांत ज्यो स्किम्स आसात पुस्तक घेवपाच्यो सरकाराच्यो, ती सगळी अनुदाना अंडर घेतात. सो ताका लागून ही पुस्तकां गोंयच्या बाकीच्या लायब्ररींनी पावनात असो म्हजो अणभव. आनी तेन्ना मागीर हांव म्हजे सारकेलो कितें करता, अनुदानाचें पुस्तक जर हांव छापलें जाल्यार एक 100 कॉपी सेंट्रल लायब्ररीक दिता आनी फ्री दिता आनी ह्यो तुमी तुमच्या लायब्ररीन घाला, लोकां मेरेन पावनी म्हणून. चड करून MDBK नांवाचें एक मंगळुराक संस्था आसा, ती पुस्तकांक अनुदान दिता आनी पोरूं वर्सा सकून हांव दर वर्सा 2 पुस्तकां तांचे अंडर तांणी रिक्वेस्ट केलो की तुजी 2 पुस्तकां 2 तरी आपल्या पुस्तकां जाय
छापपाक. इट वॉज नॉट माय रिक्वेस्ट. तांणी रिक्वेस्ट केलो की त्या पुस्तकाचो दर्जो बरो आसता म्हणून आमकां तुमची पुस्तकां जाय. सो वॉट आय डू इज थंय छापिल्लीं पुस्तकां अनुदान मेळ्ळें न्ही, ही पुस्तकां लायब्ररीन वचना. सो आय गिव इट टू सेंट्रल लायब्ररी. ओके, ही मागीर तुमच्या लायब्ररीन दवरा. बरें जालें. अशें एक पुस्तक आसा की तुमी रिजेक्ट केलें आनी खंय तर तें आमगे बेस्ट सेलर पुस्तक म्हणून जालें. अशें जालां केन्ना? रिजेक्ट करून खंयचेंय पुस्तक वयर गेलें अशें म्हजे बाबतींत तरी जावूं ना. म्हणजे तूं वेवस्थीत रिजेक्ट करता. सो दॅट वे म्हाका दिसता म्हगे रिजेक्शन्स परफेक्ट आसतात. जायते वेळ हांवें रिजेक्ट करतकर लेखक स्वता मागीर ते छापता. हांवें छापून म्हणलें जाल्यार आपूण छापता. दॅट इज तें मागीर तांची. दिनेश बाब, आतां एक शेवटचो प्रश्न. खंयच्या पुस्तकान तुका एक समाधान मेळ्ळें किंवा वेवसायान आपूण योग्य वाटेन चल्ला आनी हो वेवसाय बरो जाता ते एक बाजू, आनी हातूंत फायदो तोटो विचारपाचें ना, तरी तुका समाधान आसा. खंयचें पुस्तक छापतकीच तुका मना पासून दिसलें की ह्या लेखकाचें छापलें बरें दिसता? एक न्ही, तशीं जायतीं पुस्तकां आसात. 2-3 पुस्तकां आसात. हांव म्हणून एक रंगा हरीचें पुस्तक जें आसा, गोंयांत जाल्लें धर्मांतर, आनीक ताजें इंग्लिशूय आसा. सी ही वॉज ऑन द डेथ बेड. रंगा हरी और RSSाचो सामको टॉप मोस्ट हें तांचो. आनीक म्हाका हाजो फोन आयलो पै मामाचो की एक आपल्याचें फेवर कर, आपलें पुस्तक जाता तितलें बेगीन प्रिंट करून जाय. म्हणटकीर एक 15 दीस मेळटले. 15 दीस बसून ना म्हणून सांगलें ताणें म्हाका. ही इज ऑन द डेथ बेड आनी ताजी वीश की तें पुस्तक कोंकणीक आपल्या पळयल्लें जाय. गोंयांत जाल्लें धर्मांतर, कथा आनी व्यथा हें इन्क्विजिशनाचेर तागेलें पुस्तक. तें मूळ मल्याळम. तें शरदचंद्र शणैन कोंकणी केल्लें आनीक विश्वनाथ मल्ल्यान तें इंग्लीश केलें. आनी म्हजे कडेन अशें हार्डली एक 7-8 दीस आनी म्हजे कडेन कांयच ना, पुस्तक पावूना. हांवें म्हळें तूं पुस्तक धाड म्हाका. ताणें रातचें म्हाका पुस्तक धाडलें. सकाळ फुडें हांव आनी ऋषिकेश आठवलेचो हांव सामको काळजांतल्यान ऋणी. कारण ताजे कडेन जो पळय हें आसा, आर्ट पळय आसा, आनी ताजे कडेन ती टॅक्नॉलॉजी, टॅक्नीक आनी ताजो ब्रेन, हॅट्स ऑफ टू दॅट पर्सन. म्हणल्यार करुया हो. सकाळ फुडें आमी बसले 10 वरांचेर, सांजचे 6 मेरेन बसले. पुस्तकाचो लेआवट ताणें करून दिलो. त्याच दिसा तो लेआवट हांवें हाका धाडलो, गोकुळदास प्रभूक धाडलो चॅक करपाक. शरदचंद्र शणैकय धाडलो. तांणी चॅक केलो. खंय खंय पळय मिस्टेकी उरिल्ल्यो ताजे फोटो मारून म्हाका वॉट्सॅपार धाडले. ते फोटो घेवन दुसरे दिसा आमी परते बसले. त्यो सगळ्यो चुको काडल्यो. तिसरे दिसा पुस्तक प्रिंटिंगाक गेलें. आनीक तो तेवटेन ICU एंट्री मारल्या. म्हणजे तशी ताजी स्थिती तेन्ना. आनीक म्हाका पैमाम फोन करून सांगता, अरे ताका म्हणपाक ICU एडमीट केला. आय डोंट थिंक इट वील बी पॉसिबल. म्हळ्यार तूं देवा कडेन माग, जावं न्ही पुस्तक अशें. आनीक पुस्तक म्हाका 2 दिसा भितर आनी प्रिंट करून हाडलें. हांवें ते गाडयेर एका हाजे कडेन TTE कडेन दिवन एर्नाकुलम धाडलें. म्हणजे आज धाडलें, कुरियरान बसून लेट जाता. म्हणजे आज धाडलें जाल्यार दुसरे दीस दनपारां पावलें. आनीक तें पुस्तक रंगा हरीक पळोवपाक मेळ्ळें. ही वॉज व्हेरी हॅपी पळोवपाक. नाटकांतली काणी कशी सामकी हय. तें तुका खूब समाधान मेळ्ळां. खूब समाधान. इश्टानो, आमी आयकलें पुस्तकाची काणी. अशें म्हणटात की पुस्तकां वाचतकच मनशाचें आयुश्य वाडटा. कशें जाणा, समज एक मनीस 60 वर्स 70 वर्सां जगलो आनी ताका तर वाचनाची आवड निर्माण जाल्ली. समज ताणें 20 वर्सां पुस्तकां जर ताणें वाचलीं आसत जाल्यार तो 80 वर्सां जगलो अशें म्हणत. कारण त्या पुस्तकान ताका अनुभव मेळ्ळो. त्या पुस्तकान ताका जगपाची आस मेळ्ळी आनी ताजें जीवन सुख समृद्ध जालें. म्हणून म्हाका दिसता आमी वाचनाची आवड करप खूब गरजेचें. दिनेश बाब, तुमी खास आयल्यान तुमी जें कितें सांगलें न्ही तें खरेंच की पुस्तकाचें जल्म हेंय बी पुस्तक बरें आवडटा सगळ्यांक खबर आसता. पण पुस्तकाचो जल्म कसो जाता हाजें तुमी सगळें सांगलें. त्या खातीर सगळ्यांच्या वतीन तुका हांव देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं. नमस्कार.